ह्या टॉयलेटाची परिस्थिती अशी जाल्लेली आहा म्हापसा की टॉयलेट दार ओपन आहा, टॉयलेटान उदीक ना, मेंटेनन्स ना. मेंटेनन्स करपाचें हांगा बरयलेलें आहा म्हापसा म्युनिसिपल कावन्सिल, मेंटेनन्स ना. रोटरी क्लबान रिन्युवेट केलेलो अश्यो घाणी पडलेले आहा. आनी अक्षरशः लोकांनी नंबर 2 सुद्दां भायरूच केल्लेले आहा. आणि म्हटलं दिसा मागीर म्हटलं तूं उबी रावना, हांव कचरो हाडून म्हटलं मागीर तांकां सांगलें तुमकां म्हटलं कचरो हांगासर डस्टबीन हांगा तुमी हांगासर आतां हें करपा येयल्या नंबर 1 करपा येयलेल्या. हॅलो. हे आतां मुतपाक गेलेल्या. हय टॉयलेट बंद आहा काय चालू आहा तो? बंद आहा तो चालू आहा आनी मदीं मदीं चालू आसा बंद आसता. म्हणल्यार उदीक बी काय ना भितर न्हू? हय काय ना उदीक. म्हणल्यार बरें क्लीन आहा? ना क्लीन ना. घाण आहा? ना घाण आहा. आतां तुमी आतां हांगा येयल्या न्हू, म्हणजे दार ओपन आहा म्हणून येयल्यात तुमी कितें? आनी तुमकांय ना येयल्यात आनी काय ना न्ही? थँक्यू. शेखर नायक गो यूट्यूब चॅनल. हांव म्हापसा आहा. म्हापसा हांगा पेट्रोल पंप आहा, भारत पेट्रोलियम बोरयाचो पेट्रोल पंप आहा, थंयसर हांव आहा. थंय एक टॉयलेट आहा, हो दिसता तुमकां टॉयलेट. हो इनॉग्रेशन रोटरी क्लबान केलेलो म्हापसा. हो जो टॉयलेट आहा हो जेंट्स युरिनल ब्लॉक इज रिनोवेटेड बाय रोटरी क्लब ऑफ म्हापसा सिटी, मेंटेन बाय म्हापसा म्युनिसिपालिटी. हांगा बरयलेलें आहा. हें मातशें दाखय. आनी आतां तो मेंटेन बी कांय ना, तेजें दार ओपन आहा. आनी पळय आतां कितें परिस्थिती जाल्याची आतां. पळय आतां परिस्थिती कितें जाल्या ती टॉयलेटीच्या. मेंटेन ना, उदीक ना. आनी पळय हांगा कसो वास पडलेलो आहा. हो सबंद सायटीनी वास पडटा सगळ्याक. हांगा सगळ्याक शॉपां आहात. हेजेर तर कितें तर करूंक जाय नाल्यार की होय टॉयलेट मोडपाक वयतलो. जशें फाटल्या दिसान 2 जाल्लेले, एक खोल्ले जाला आनी एक अंथापडान जाला, तशें हें जावन आहा. कित्याक हेची दारां बी ओपन आसतात आनी लोक नाइलाज मागीर कितें करतात, केन्ना केन्ना थोडे भायरूच हांगा मुततात आनी केन्ना केन्ना हे भितर वयतात, थोडे विटून वयतात. आतां एकलो आमकां मेळ्ळो विटून गेलो तो. म्हण हेजेर कोणीच लक्ष दिवंक ना. हेका आतां वर्सां जावन गेली दिसता. अशेंच आहा. तशेंच हांगा गार्बेजचो हांगा गार्बेजूय एक ब्लॅक स्पॉट जाल्लो आहा. हांगा लोकांक पार्किंग करूंक मेळटा, तें पार्किंग करूंकूय मेळना. हांगा हाडून लोक कचरो उडयतात. म्युनिसिपालिटीन हांवें व्हिडियो करून आपणें क्लीन केल्लेलें म्हळ्यार परतें तेंच जाल्लेलें आहा. तर म्हाज्या कडेन सचिन आहा. सचिन कितें म्हणटा हेजेर तूं? आतां शेखर बाब तुवें आतां म्हटलें तशें हो हांगासर टॉयलेट आसा पळय, फाटल्या तेंपान टॉयलेट हो क्लीन आसलो आनी हांगासर वयर बी टाकी येता ताका आनी उदीक बी येतालें. कित्याक आमी केन्ना हांगासर येताले टॉयलेटीक म्हण तेका तेन्ना हांगासर पळयताले तेन्ना क्लीन आसलो. पण आतां हेजी परिस्थिती जाल्या की हांगासर आतां आमी उबे रावला पळय, तुवें आतां बायट दिला पळय तेन्ना तुकाय कळटलें अक्षरशः घाणी पडल्या हांगासर. हांगासर घाणी फुडल्यान लोकांची शॉपां आहा, प्लस इस्कॉल आसा हांगा. ज्ञानप्रसार एक इस्कॉल आहा फुडल्यान. ती भुरगीं हांगासर पासार जाता आनी येता वयता. पण हेजेर कोणाचेच हे पडलेले ना. तांकां फक्त आतां कितें आहा, आतां हांगासर कचरो आसा हो फाटल्या तेंपान हांगासर मातयेची ढीग आसली सारकी. तेन्ना तुवेंच शेखर सांगून तो हांगासले 2-3 जाणांनी उलोवन तो सारकी मातयेची ढीग काडलेली आनी क्लियर केल्ले. आनी जेन्ना हांगासर एक 2-3 लोकांक गाडयो पार्क करूंक मेळटले. तश्योच हांगा अश्यो मोडक्योच गाडयो आहात 2-3 पळय, तुवें बी हांगासून व्हरानात कोणा. ते व्हरोंक जाय आनी उडोवंक जाय न्ही खंय तरी. म्युनिसिपालिटीन तेजें कितें तरी हें करूंक जाय ट्रॅफिकाक बी सांगून. आनी हांगासर रस्तो क्लीन करूं. कित्याक हो बाजाराचो रस्तो, तशेंच सांगलां तशें इस्कॉलां आसा हांगासर. आनी हो आतां टॉयलेट हे हांगासर लोक आसा पळय जळी मळी, तांकां हो सारको सोयेसर एक्चुली टॉयलेट खरो हो. कोणाक मातशी एमर्जन्सी जाली जाल्यार हांगासर येवंक. पण हांगासर येयशीत जाल्यार हांगासर पडल्या पाड पडला ताका संडासाक त्या. भायर बाबा भायर उबो रावता जाल्यार आमकां हांगा गाडी मारता लोक. भितर टॉयलेट हेका वयतलो कसो? आनी वयर टाकी आसा ताका झाडां येयल्या सगळीं. म्हाका दिसता लायट बीट सगळी आहा ताका भितर. पण हो मातसो म्युनिसिपालिटीन हेजेर हांव रिक्वेस्ट करता सुधीर कांदोळकाराक, तो हांगासलो कावन्सिलर, तेणें मातसो हांगासर येवन लक्ष घालचें आनी हो टॉयलेट बेगींतल्या बेगीन लोकांक हांगा सुरळीत करून दिवचो. जेणे करून शाळेंतलीं भुरगीं आहा ती कोण पेरंट्स हांगा रावतात तांकां समज एमर्जन्सी कितें जालें जाल्यार एक मातशें हांगासर सोय आहा तांकां. तशेंच
हे शॉपकार बी आहा तेंची हांगासर सोय जातली. आनी नाल्यार हांव सांगता रिक्वेस्ट करता की हो पे टॉयलेट करचो. पे टॉयलेट करीत जाल्यार अति उत्तम जातलो. कित्याक सांग आतां लॉटरी क्लबान केला पळय तो तांकां सांगता हांव की नाल्यार हो तुमी तो म्युन्सिपाल्टीच्या हातींतलो काडा आनी पे टॉयलेट करा, जेणे करून लोक पयशे दिवन हांगासर सर्वीस घेवनी लोकांक तेंच करचें पडटलें. कित्याक वयता थंय आतां हीच परिस्थिती आहा. हां कोणाचें कांय हें ना, सगळ्या कडेन हेंच्यांनी वाट लावन उडयल्या. तेन्ना हांव परत रिक्वेस्ट करता म्युन्सिपाल्टीक आनी आमच्या हांगासलो कावन्सिलर सुधीर कांदोळकाराक की तेणें हेजेर बेगींतल्या बेगीन लक्ष घालपाचें आनी हो हांगासलो कचरो बिचरो आहा पळय तेजेरूय तुवें मातशें लक्ष घालपाचें. थँक्यू. आनी आतां दुसरें तुवें म्हटलें की हांगासलो कचरो म्युन्सिपाल्टी काडिना म्हणल्यार म्युन्सिपाल्टीचे हांव एक उलयतां की काडटात ते क्लियर करता, हो कचरो क्लियर करतात ते म्हळ्यार भोंवन हाडून हांगासले कोण आहात ते आमी नको भोंवन हांगासर कचरो पडटा. तेका लागून तेका उपाय म्हणटा तो हांगा CCTV कॅमेरा घालपाचे. आतां वयता थंयसर आतां असले आतां ब्लॅक स्पॉट जाल्लेले आहा. लोक ओपन मातसो जागो दिसलो हाडून उडयतात कितें. तेका लागून म्युन्सिपाल्टी काय म्हणना कितें हांवें फाटले व्हिडिओ करून तेंच्यांनी क्लियर केल्ले ते. आतां ते डेली हांव पळयता ते क्लियर करतात मरे तुवें म्हटलें शेखर बाब सारकें आहा तें. हांगासर कचरो दवरतात पळय ते काडटात. ती सकाळची गाडी येता कित्याक थोडे आमचे भितर कलीग आसात फ्रेंड्स आहात ते हांव तांकां पळयता. ते सांगीत जाल्यार मातशें येवन काडटात ते ना न्ही का. पण हांगासर कित्याक ती गाडी थंय ते वयर वचना बरोबर हांगासर परत कोण हाडून पोटले उडयता. तेजेर आमी तांकां सांगलेले चेअरपर्सनाक तेन्ना आमी हे दिल्ले पळय तेन्ना सांगलेले आमी त्या स्पॉटार तुमी कॅमेरा लाया आनी कॅमेरा लायलेकूच कोण तो मनीस सारको तुमकां सांपडटलो. तेजेर काय आजून तेंचें इम्प्लिमेंट जावंक ना. आजून केन्ना जातलें तें नको. तांकां हांवें खूब कडेन स्पॉट सांगलेले, दुवेरान सांगलेले तूं रावता थंयसरू त्या वॉल्टाक हे सांगलेले, मागीर बस स्टँडार सांगलेले खूब कडेन. आतां तेंच्यांनी HDFC बँके कडेन म्हाका दिसता थंयसर कचरो उडयलो थंय पेवर्स घालपाचें काम केलां तेंच्यांनी. तें एक बरें केलां तेंच्यांनी. तशेंच हांगासरूय नाल्यार एक तर कितें तेंच्यांनी ब्युटिफिकेशन करपाचें जेणे करून कचरो हांगासलो वयतलो आनी कचरो तांकां दुसऱ्या कडेन शिफ्ट करपाक तांकां जागो दिवचो जेणे करून की हांगासली थोडी घाण ही वयतली. थँक्यू. CMान सांगलां आमी स्ट्रीक एक्शन घेतले म्हणून गार्बेज उडयता हेजेर. आतां म्हापशान अशे कितले स्पॉट आहा ते सारके ब्लॅक स्पॉट जालेले आहा. वयता थंय हाडून अशी गार्बेज उडयता. तेका कितें करतले काय म्हणटा आमी आतां सोल्युशन दिलेलें आहा. कॅमेरा लाया. कॅमेरा जर लायल्यार ते कॅमेरा चलोंक जाय फुडें. थोड्या दिसांनी बंद पडटा तसले कॅमेरा आमकां उपकारना. आमी खूब कडेन पळयता. तेका लागून आतां हेजेर स्ट्रीक एक्शन घ्या. हे सारके मेन रोडाचेर फाटल्या दिसांनी हांवें दाखयलो व्हिडिओ रोडार पावलो अर्दो कचरो रोडार पावलो कितें लोक हाडटा उडयतात. तेका तुमी कितें करतल्यात.